नागा सगळी म्हाका देवाची मुर्ती पळोवपाची आमकां एलावड आसा देवाची मुर्ती पळोवंक वचपाक हांव कांय करना फक्त पळयता आनी येता कारण ती पंचतत्वान बसयल्ली मुर्ती आनी तेका काडटलो जाल्यार तेच पद्दतीन काडपाक हांव चूक पुरोहीत धर्मशास्त्र प्रमाणे हांव सांगता तुका धर्म आमी कांयच म्हणना आतां धर्मशास्त्र प्रमाणे रस्तो वाट दवरा गांवचो भट जाय न्ही सर हांव फक्त एक पळोवन येता देवा फुड्यान पडत जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम जाता आमकां ना अरे पडत जाल्यार तुमी सरा सांगा कागा काय म्हणला बाबा तुम्ही एंट्री काम चालू आहा ते कोट केला पळय ते पडत तेच्या खातीर सांगता हिंदू आमी देवाक मानता हांव रातभर हांगा शिरो हो आवाज हांव मुद्दम आतां म्हाका न्हीद ना म्हाजी जिवा भरना हांव आखाड्याक आतां जुना आखाड्याक त्र्यंबकेश्वर हरिद्वार सगळ्यांक फोन करून आयिल्लो आसा मुर्तेक हात लावपाक स्थापन केल्ल्या मुर्तेक हात लावपाक कोणाचो केला ना जेन्ना देवाची विटंबना जाता खंय गांवांत सुद्दां 2 ग्रूप जाता तेन्ना आमकां आर्टिकलान एक्ट पास जाल्ला तें देवूळ आमी आमच्या अंडर घेता देवाचे रक्षक म्हणून शंकराचार्या टायमा वयल्यान तेन्नाच्यान आमकां स्थापन केल्लें आसा हांव थंय फक्त इतलेंच रिक्वेस्ट केलें तुमकां हांव फक्त देवा फुड्यान वयता येता कारण हांव मेल्ली आत्मा हांवें स्वता पिंडदान केलां तुमी आज म्हाका ना म्हणटात फुडें आसा हांवें फक्त रिक्वेस्ट केला नो पब्लीक काल केला मरे सर पळय तो म्हाज्या ना म्हाज्या हारांत कितें करता हांव फक्त कितें करता कोण हय बोटा बरोबर काम भट येतले तूं आमकां भट लागून तूं वच म्हणटा कितें आतां सद्या तें काम चालू आहा तें कितें पडत जाल्यार मागीर आमचो बट येता आमी कॉर्डन करता तुका धाडटा नो प्रॉब्लेम बोलो श्यावर प्रभु रामचंद्र की जय अपरेश्वर महाराज की जय चला तयारी हिंदू धर्माची हत्या जाल्ली आसा आमी तुम्ही तयारी राहा मातशी तयारी करता भाषण करता तयारी राहा मेळोंक सुद्दां शकना तुम्ही जास्त हाडू नका रस्तो हाडून पडलो जास्त हाडू नका तयारी राहा हाडू नका रे मेलीरा बरो हाडटा तो सकाळच्यान एका बरी एनर्जी येयल्ली आसता बरें गावले दिसता सकाळचे न्हवरेचे आयज आमची बेश्टून हाडटा तो कित्याक हाडटा तो प्रमोशन जाय चॅनल वयतात आउट ऑफ गोवा ताका महाराष्ट्रा पावूं युपी पावूं खंय पावूं अशें खंयचें चॅनल आहा ना आसा पावोवपाक शकता तर जाल्यार उलयता ना जाल्यार उलोवन फायदो ना गोंयची पुरतें नाका बंद करेक्ट बरोबर समज आमी राम मंदिरा खातीर अयोध्ये वचून मरतात जाल्यार आयज काप्रेश्वरा खातीर हांगा म्हाजी मरपा तयार आसा बोलो काप्रेश्वर महाराज की जय बोलो आवाज काप्रेश्वर भायर महाराज पावपाक की जाय जय कारण हे राजकारण जे गोंयांत चल्लां हे गोंयांत हे राजकारण चल्लां तें बंद जावपाक जाय आयज म्हाज्या देवाचेर फाल्यां बाकी खंयच्या समाजाच्या देवाचेर लक्षांत दवरात तांकां राजकारणा कडेन कांयच लागना हांवें तेजे कडेन आतां तुमचे मुखार रिक्वेस्ट केल्ली आमकां खंयच्याच देवळांत वचलो जाल्यार बंधन ना आमी नागा साधू पयलो मान आमकां आसा आमकां आहा ते शंकराचार्यान निर्माण केल्ले जे कडेन देवाचे अत्याचार जाता जे कडेन देवळं अशीं मोडल्यो वता आमी पयलीं म्हणटाले मुस्लीम मोडटात हे मोडटात ते मोडटात आयज हे आमकां भायर सुद्दां दाखोवन दिवपा जाय सत्य परिस्थिती आमचेच हिंदू आमचे देवाचे कर्दनकार जाल्यात आयज करपाक गेल्यार कितेंय जातालें तो म्हाका विचारता ताका खबर सुद्दां ना आमी कितें म्हणटा तें तो म्हाका विचारता तूं राती कितें करतालो तुगे बाबाली प्रॉपर्टी हाडलो हांव बरोबर हो म्हागेलो म्हाका अधिकार आहा म्हाका आख्खी हिंदुस्तानाक जे देवळा कडेन कितें जाता थंय वचपाक म्हाका अधिकार दिल्लो आसा प्रमाणपत्रक म्हाजे कडेन आसा आजून सुद्दां गाडी हांवें हाडल्या हे कितें करत म्हूण नेम ना म्हूण प्रमाणपत्रक घेवन आयलो
हांव मागता तुम्ही सगळे लोक हांगा जे भावीक आसात हांगसरलेत लक्षांत दवरात आमी फक्त त्या खापरेश्वरा खातीर आयला नाल्यार म्हाका सांग्या वयल्यान हांगा येवपाक गरज नाशिल्ली म्हाका सुशेगाद म्हागेलो मठ आसा सुशेगाद मठार बसपाक म्हाज्यान ताकताले आमी आज जे आयल्यात ते देवा लागून आयल्यात भारतीय जनता पार्टी हो राष्ट्रीय स्वयं संघ हेतूंतल्यान जे कार्यकर्ते घडून वतात लक्षात दवरात तेच MLA म्हणून वतात पूण हे जे आतां चल्लां राजकारण आयज एक ही न्यूज कालची सुद्दां आख्खे गोंयभर पाविल्ली एक टायम असो आशिल्लो बजरंग दलाचो दक्षिण गोमंतक पळयतालो आयज एक ही न्यूज कालची सुद्दां आख्खे गोंयभर पाविल्ली एक टायम असो आशिल्लो बजरंग दलाचो दक्षिण गोमंतक पळयतालो कार्य करतालो आमकां बारीक सुरीक सुद्दां कितें उलयलें धर्माचेर कोणाचेर आमी दुसऱ्या धर्माचेर केन्ना उलयनाशिल्ले आमच्या धर्माचेर उलयल्यार आमी सरळ येताले आयज म्हाका लज दिसता सांगपाक तो बजरंग दल वेगळो हो बजरंग दल वेगळो ते विश्व हिंदू परिशद वेगळें आशिल्लें धर्माचें काम करपी आनी आयज विश्व हिंदू परिशद वेगळें आसा आज ज्यो संघटना आसात त्यो खरें म्हणल्यार काल जो आघात जाला आनी आज सकाळ फुडें पयले बरोबर तांकां हाक मारनासतना थंय येवपाक जाय एक उल्याचेर आमी 14 वर्सांचो आसतना ट्रेनी बशिल्लो घर सोडून अयोध्ये वचपाक तो काळ वेगळो आशिल्लो तुमचे कडेन एक मागणी तुमकां समज कोणाकय हांगा तेणी मुर्ते हात लाय म्हणलो लायनाकात तेंचे कर्म तांकां भोगून जें कितें जाता तें बऱ्या खातीर जाता विनाशकाले विपरीत वरती खापरेश्वराची जरी प्रतिमा काडली तेजें अस्तित्व काडपाक तांकां कापासतात ना एक एकट्या हांगा एक्सिडेंट जातलो एक एकट्याक लक्षांत दवरात तेजें तत्व तशें आसात तो मुर्ते विलीन ना मुर्ते विलीन आशिल्लो जाल्यार म्हागेल्यान तुगे घरचें काम करनाशिल्लो तो फातरां विलीन ना तो पळयता हेंची चांडाळपणां तांकां हात घालुनी तांकां हात घालतकीर पळोवया हांवें म्हाजे वतीन तांकां सांगपाक प्रयत्न केला म्हाका जाय तो ब्राह्मण खंयचो तो जो ब्राह्मण परकी गांवांत येवन हांगा समज ते मुर्तेक डायरेक्ट हात घालता तो ब्रह्मतत्वाचो ब्राह्मण न्ही लक्षांत दवरात तेजेर सुद्दां फाल्यां गांवां बहिश्कार पडपाक जाय ताका गांवां सुद्दां दवरप काय ना दवरप हो विचार आसतलो 3 दीस लागतात मुर्तेची तेज काडपाक 3 दीस लागता मुर्तेक तेज बसोवपाक आयज म्हाका तो सांगता ते कितें पडत म्हूण तूं भितर वचनाका पूण ते पळय काम करता आसतना देवाच्या हारशे पयलीं उडयल्यात तो व्हिडियो बी काडून दवरात फाल्यां हेज्याकूय विपरीत कितें घडपाक शकता कारण हांकां ऑर्डर ना देवळां हात घालपाक हांकां फक्त तो वटवृक्ष आसा तो खंय तरी शिफ्ट करपाची ऑर्डर आशिल्ली हे कितले आसा आमी पळयतात देव एक मार्ग बंद करता जाल्यार एक मार्ग देवान उगडून दवरला तेंचे मानेर आमी बसतले फायच्यान कोणाक घालून दाखोवन न्ही भटां येवनी पयलीं भटां विचारपा जाय भटां गांवची तुमी लोकांनी विचारपा जाय तूं आशिल्लो काय म्हणून स्थापन करता आसतना जेन्ना मुर्ती बसयल्ली तेन्ना तूं आशिल्लो तूं कोण तूं आमचो गांवचो पुरोहीत तूं केन्ना आयला देवाक अभिशेक घालपाक तुका कोणें अधिकार दिलो हांगा येवपाक मागीर तुमी ताका तेन्नाच आडोवपाचो आनी साहेबा सांगपाचें हो आमकां नाका भटजी सकाळीं आयलोलो हांगा आनी भटजीन सांगला ती मुर्ती उलोवपाक शकता अशें भटजी सांगून गेला तो तेच विचारपा लागून आयला खंयच्या तत्वाचेर खंयच्या शास्त्राचेर तूं ती मुर्ती हलोवपाक शकता आयज आतां खंयचो चरण चलता आतां खंयची नक्षत्र चलता आनी खंयची तीच चलता खंयची तिथीचेर तूं ताका हलोवपाक शकता काय म्हणून आयज तेजो दीस तूं ताका हलोवपाक शकता तूं येदो मोठो देव जालो तुका देवान सर्वस्व तुजे कडेन अर्पण केलां आज जे ज्ञान देणारे ब्राह्मण आसात ते ब्राह्मणांनी आमचो समाज वाट लायला म्हणून ही गत अशी जाली तांकां जाय तेन्ना सगळें जाता ताका कितें तरी मलाई पडली दिसता आनी धमकी पडल्या भटजीन 200 रुपया खातीर आर्ग्युमेंट करपाक लागलो खापरेश्वर देवळा फुडल्यानूच केन्ना सकाळीच फुडें 200 रुपया खातीर 200 रुपया खातीर तेणी विसर्जन केलें खापरेश्वर देवळाचें हेजेर तुमी कितें म्हणूंक सोदता तो निर्लज भट जे अरे शास्त्र सांगता अत्रिक ऋषीन हे ब्राह्मण तत्वाक श्राप दिल्लो
फक्त महादेवान ताका आपले गळ्यां धारण करून दिला, श्राप मुक्त करून. आनी ताका श्राप असो आसा ते वाटेर भीक मागत रावतले. त्यांची कुटुंब केन्ना सुखी उरचे ना, कारण त्यांनी वेद चोरलेले आसा, शास्त्र चोरलेले आहा. हे साधू संतांचे शास्त्र तांकां कोणूच अधिकार दिवपाक शकना. ताका 200 न्ही, हांव 500 दिता, तूं चल घरा कडलीच. तूं 200 रुपया लाचार जावन समज हांगा आयला, तुका म्हयनेभर आमी 200 तीच रावता दिसाक. आयुष्य पोसता म्हणून सांगता. आयुष्यभर तुका पोसतात. ब्रह्मतत्व आणि ब्राह्मणाचे जे कार्य आशिल्ले ते 200 रुपया आज विकलेशे. येवनी पयली ब्राह्मण खंयच्या आदाराचेर ती मोठी आले ती पळोवया, विचारया. जो पर्यंत ब्राह्मण आमकां सांगना फाल्यां ह्या गांवचे आनी जे कोणी बसयल्ले तांकां कोणाक धपको लागपाक जायना. लक्षांत दवरात. जेणी कोणी बसयल्ली आनी गांवांत जे कोण तेजी आरती करताले कितें करताले तांकां कोणाक धपको लागपाक जायना म्हणून ब्राह्मणा पयलीं येवनी ब्राह्मणा विचारया तूं खंयची बेजीर ती आलेत काय म्हणून. तुम्ही काल जी पुजा हवन जालेलें त्या हवनाक तुमी आसले, कितें सांगपाचें दिसता हें सगळें प्रकरण पळोवन? हे जे माझे नाव संदीप नाईक, अखिल भारतीय परिवार पार्टी. आम्ही 2 दीस जाले काल उपोशणाचेर आसलेले. वडूय वाचोवपा खातीर तशेंच कपरेश्वराचें देवूळ वाचोवपा खातीर आमी उपोशणाचेर आसलेले. गोंयान आमच्या सगळ्या एक्टिविस्टांनी तशेंच परवरच्या आमच्या गांवच्या लोकांनी तशेंच बाबांनी ह्या देवस्थानाचेर येवन मोठ्या प्रमाणान ह्या गोंयाचेर हिंदुत्व हे कितें जी भगवद्गीता घेवन बसलेले आमी, तेजो वायट परिणाम कितें जातलो हेंचेर ह्या मोठ्या प्रमाणान हे बाबांनी आमकां थंय सांगलेलें. आयजूय आमी उपोशणाचेरूच आसा.